तुमी बरी आसतली कित्याक सांग म्हाजे रेसिपी पळोवंक जाय न्हू म्हणजे तुमकां बरेंच दवरतलें आरोग्या विशय. आज हांव तुमकां रव्याच्या लाडू दाखयता म्हटल्यार म्हाजे पद्दतीन रव्याचे लाडू. हांवें हांगा अर्द किलो रवो घेतला, पाव किलो पिठी साकर घेतल्या, 1 वाटी खोबरें म्हणजे खोबरें किसयला आनी मिक्सराक लावन बारीक केला तासून बी तें घेतला. तूप घेतला गांवठी आनी एवरीडे पावडर घेतला. आतां तुमी म्हाजे पद्दतीन हांव दाखयता. मिरची रव्याचे लाडू करता ते वेगळे, म्हणजे आज हांव वेगळे करून दाखयता. आतां हांव 1 चमचो तूप घालता आनी बरें तें तूप सळसळूंक दवरता. बरें तापलें काय रवोय बरो भाजता आनी फुलां लाडू बरें जाता मागीर. आनी भाजना जाल्यार मागीर ते चिकचिकीत जाता लाडू. पळया 1 चमचो चड घेवंक ना, व्हडलो 1 चमचो तूप घेतला. तुपाचो वासूय बरो सुटला सारको. गांवठी तूप घेतलें काय तें बरें जाता न्हू. आतां हांव रवो घालता. बरो सारको भाजूंक जाय तो. गॅस मातशी बारीक करता आतां. एक 15-20 मिनटां बरो भाजता तो. कित्याक हांवें गॅस मंद दवरल्या सारकी बारीक, कित्याक करपत बी जाल्यार. हे पळय हांव लाडू रव्याचे अशें करता. जालें आतां हे 15-20 मिनटां 20 मिनटां लागले सारकी भाजपाक. आनी मंद गॅस करून भाजल्या न्हू, तेका लागून मातशें चड टायम घेतला. आतां बरें सारकें सोनेरी रंगार येयलें. आतां हें जालें. आतां मागीर हें मातशें थंड जालें की न्हू, मागीर भितर सगळें साहित्य घालात. आतां गॅस बंद करता आनी 1 10 मिनटां दवरता. तें बरें जालें भाजून सारकें थंड जालें सारकें. आतां हितून हांव किसलेल्या खोबरें घालता. सगळें घातलें हांवें. आतां हें घालता, एवरीडे पावडर घालता. सगळी घातली हांवें. तुमी जाय जाल्यार 2 सुद्दां घाला, म्हटल्यार बरें लागता टेस्टींग. आतां साकर घालता, थोडीच घालता. पाव किलो घेयना. मागीर कशें बूक जाता तें पळयता आनी मागीर सारकें अशें दवरता, एकजीव करता. हे लाडू दुदानूय वळूं येता तुमी, नाल्यार गरम उदकानूय वळूं येता, बरें जाता. हांव हांगा दूद घेतली आनी दुदानूच तें वळयतली. दुदान वळयलें म्हणजे चड ती दुदाक रावना, रोखडें तें खबर जाता. एक उरता तशें 8-10 दीस सुमार. हे पळय आतां हांव वळपा खातीर जाय न्हू म्हणून हें दूद घालता. लागता तितलेंच घेता अशें. अर्दीशी वाटी घेतलेलें हांवें दूद. म्हटल्यार सारकें हें पळय जालें ताका भाजलें. हें पळय बरें सारकें लाडू येता ते सुळसुळीत सारकें. पळय जाला लाडू पळय सारको हें जाता गोल आनी मऊ सारकें. तितल्याच दुदान अर्दी वाटी दूद घेतला हांवें फक्त वळोवपाक. इल्लेशी वाटी आं, व्हडली वाटी घेवंक ना, ल्हानूच वाटी. हे पळय जाले लाडू सगळे वळून सारके गोल गोल सारके जाले आनी सारके धवे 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 सारके. दुदान हांवें ते वळल्या, गरम उदकान वळूं येता म्हणल्यार हांवें तें दुदान इल्लेशें दूद घातलां आनी वळयलें. आतां तुमी अशेंच लाडू करा आनी तुमकां जाय तशें पळया. ही रेसिपी पळय कशी जाल्या, कितें जाल्या ती. म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा, लायक करा.